Dengue has been on a rise in Goa. Social worker Tara Kirkar alleged that Health Minister Vishwajit Rane has not done anything till date to prevent the disease in the state. Several cases of dengue has been registered in Ponda, Margao, Fatorda and Murmagao constituency. To recently add to the list is the hospitalised staff, doctors, nurses, ward boys and others have fallen prey to the sickness of dengue. Tara Kirkar demanded Health Minister's intervention into the matter and has requested to take immediate preventive measures against dengue in Goa. Today, we have a special hospital in Margao. Sir, we have a special staff, nurse, doctor, ward boy, गोंयभर जितले भी सेंटर आसा जितले हॉस्पिटल आसा त्या हॉस्पिटलांनी हीच दशा लोकांच्यो पपायाच्यो झाडां आसा पण ती ज्यो पपायाच्यो पानां उरूंक ना लोकांनी सगळो तोय उपाय गांवठी उपाय केला पण तरी सुद्दां लोक बरे ना हांगा टँकी आसा सेप्टीक टँक ती ओपन आसा हांगा उदक वयता तें ओपन आसा हे सगळे बारिकांनी गजाली आसा त्यो पळोवपाच्यो झाडां पळयले तुमी कशी वाडलेली आसा ही झाडां खरें म्हण जाल्यार हॉस्पिटलाच्या आसून सगळें क्लीन जावपाक जाय डेंगू हो तुका डॉक्टराक आनी हो पेशंटाक असो म्हणून चावना तो कोणाक चावपाक जाय तांकां तो वेवस्थीत चावता आज पूण गोंयांत वास्को चिकलीन तसो प्रॉब्लेम आसा थंय सुद्दां डॉक्टर बरो ना जावन आसा थंय सुद्दां सिस्टर बरी ना जावन आसा डेंगूचें प्रमाण वाडत आसा डेंगूचें प्रमाण इतलें वाडलेलें आसा आनी हेतून बारकायेन गोवोरमेंटाचें लक्ष ना आमचे मागणी आसा की चडांत चड जाता इतले बेगीन विश्वजीत राणे जो आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा तेणें आमचे जे स्टाफ आसा तेंकाच तूं जर वाचूंक शकना तूं आनी लोकांचो कितें वाचता कसलो हेल्थ मिनिस्टर तूं तुजे कडेन जर हे बारीक कामां जर जायना जाल्यार फायदो कितें हेजेर खरें म्हणत जाल्यार आज डेंगूचे थैमान गोंय डेंगू सगळ्यांक नांव आतां हेडींग म्हाका दिसता ग्रिनीज बुकाचेर बीन नांव येवपाचें जाल्यार खबर ना वर्ल्डान जर खंय डेंगून चड बरें ना जावन जर लोक आसा जाल्यार ते गोंयांत ते गोंयांत आसा आनी वर्ल्डाक आतां ग्रिनीज बुकाचें नांव येतलें थोड्या दिसांनी तेंय बी जातलें हेल्थ मिनिस्टर सद्या टेन्शनान आसा काय कितें ताका बी डेंगू जाला काय कितें प्रश्न निर्माण जाता तेन्ना जाता तितले बेगीन ह्या हॉस्पिटलांनी ज्या सिस्टरी डॉक्टरांक सुद्दां जो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक लागून हीं अशीं बुरशेपणां जर जीं आसा हॉस्पिटलाच्या भायल्यान भितुल्यान तीं सद्या पयलीं क्लीन करपाची चड गरजेची आसा ब्युरो रिपोर्ट प्रायम